देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तां. आयच्या शुभ वर्तेंत आमी पळोवंक गेल्यार जेजू 12 जाणांक विंचता आनी असो एक संदेश दिवन धाडटा. सर्गींचें राज लागीं पावलां म्हणलें सगळ्यांतल्यान पासारीत वसा. पातकाक पाड करा आनी उद्गार आज आमकां ही गजमत आज सांगता. मार्काचो पयल्या अध्यायांत 15वें वाक्य पातका पाड करा आनी सर्गींचें राज लागीं पावलां म्हणलो संदेश प्रसारीत वसा म्हणून. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, खंडीत जावन पवित्रोत्मो आमचे थंय आसा जाल्यार आनी क्रिस्ताचो आत्मो कोणा थंय आसा तो मात्र क्रिस्ताचो. आनी क्रिस्ताचो आत्मो कोणा थंय आसा तो हर एका वेळार क्रिस्ताची महिमा प्रगट करता आनी क्रिस्ताक उखोवन धरता आनी ही सताची बरी खबर. तुका ताराडान आयिल्ली शुभ वार्ता, सासणाचें जिवीत तुका हाडून आयिल्ली ही शुभ वार्ता. कित्याक म्हळ्यार क्रिस्ताचें मरण यातन आनी पुनर्जिवनपण हें तूं प्रसारीत करून वेताय. तूं हर एकल्यांक सांगताय. तांच्या कुडीक कितें जाय जालें तें मात्र न्ही. तें तुका नासा तें थोड्या दिसांक मात्र, ह्या संवसाराच्या गरजेक मात्र. बगर सासणाच्या जिविताक आपूण व्हरची ही बरी खबर तूं सगळ्यांक प्रगट करताय. आज आमकां कुडीक कितें जाय तें आमकां दिवंक जाता. बरें, दिया. कोणाक गरजेवंतांक कितें जाय तें दिया. पूण त्या मनशाक सासणाच्या जिविताक, त्या मनशाक सासणाच्या जिविताक आपूण व्हरची ही खरी शुभ वार्ता. कितें जेजून केलां, पातकां पाड करचें आनी क्रिस्ता थंय गोवचें हें दिवंक जाता गे. क्रिस्ता विशयान सांगूंक जाता गे. क्रिस्ता विशयान सांगूंक जायचें जाल्यार क्रिस्ताचो आत्मो जायचे. क्रिस्ताचो आत्मो ना जाल्यार आमकां क्रिस्ता विशयान सांगूंक जायना. देखून आज पातकां पाड करया म्हणलें ही एक हें सांगूंक जायचें. मोगाच्या बाबून ह्यो संदेश आनी हर एकल्यांक क्रिस्ताचे आमी क्रिस्ताचे सीस करूंक आसा. हें मस्त गरजेचें. देखून हें देवानूच आमकां दिलां. हें मोनियारपण कोणें दिलें? हें कोणें दिलें गे म्हळ्यार देवान. कित्याक म्हळ्यार हो पवित्र आत्मो कोणें दिलो? पवित्र आत्मो शुभ वार्ता आयकून आमकां हो पवित्र आत्मो मेळ्ळो. क्रिस्ताची शुभ वार्ता आयकल्ल्या परबीं आमकां शुभ वार्ता मेळ्ळी. आतां ह्यो शुभ वार्ते मुखांतर देवान बसायिल्लो पवित्र आत्मो आमकां दिलो. पवित्र आत्म्या मुखांतर आमकां हें मोनियारपण देवान दिलां. कालें सगळ्यांक की क्रिस्ताक थंय आपूण हाडचें एक जबाबदार आमकां दिल्या. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आमच्या बौतिजमांत जाल्लें यंत. बौतिजमा मुखांतर आमी सांगता पवित्र आत्मो मेळ्ळो म्हूण. पूण थंय उलयल्लीं तीं उतरां पाद्र्यापान तीं उलयल्लीं तीं उतरां मस्त गरजेचीं. एका निजा देवाक जेजू क्रिस्ताक तूं सतमोनताय गे, वय हांव सतमोनता म्हणून असल्या उतरां मुखांतर तें निजावन तें एक ट्रू रिपेंटन्स आसा तें. तें आयकताना भेस सुरू जाता. एकल्या एक ओरिजिनल क्रिश्चन्स कोण क्रिस्तांव सुद्दां जाला पळय ताका निजावन तें भेन सुरू जाता. त्या दीस ताका भेन दीस सुरू जाता. आमकां भेन दिसान आमकां एक संप्रदाया बरी जालां तें. भुरगीं जल्मल्लेंत 40 दीस जाल्लेंत बौतिजम दिवचें. कित्याक म्हळ्यार आमकां ताका नांव दवरिचें तें न्ही. फकत तें भेन सुरू जाता ताका. ह्या भुरग्याक क्रिस्ताच्या मोगान हांवें कशें वाडोवचें. खंडीत पवित्र आत्म्यान तुवें वाडोवंक जायना. जर तर तुजे थंय क्रिस्ताचो आत्मो आसा जाल्यार तूं त्या भुरग्याक कशें हातूं सांगिल्लें बरी पोरनेसवाल्यान सांगिल्लें बरी रात आनी दीस म्हणलें बरी तुज्या कोपालाचेर बरय. तुज्या भुरग्यांक रात आनी दीस येंत सांग. सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या सक्तेन सरेश्वरा देवाचो तुवें मोग करीचें म्हूण हें सांग. हें जाता. म्हळ्यार आवय बापूयक हान जातात गोताय. एक जेजूचो शीस जातात. देवाची महिमा प्रगट करचें. सी आमकां कितें शिकयता? कॅटिकिझम ऑफ कॅथोलीक चर्च आमकां कितें शिकयता? आमकां शिकयता एकच देवान म्हाका कित्याक वेंचलें? देवान म्हाका वेंचयलें ताची महिमा प्रगट करच्या ताची महिमा प्रगट करच्या खातीर देवान म्हाका रचयल्लें. आनी हें हांव हर एका वेळार सांगता. क्रिस्त मात्र तुका सर्वस्व आनी क्रिस्ता मुखांतर तुका एक रोमें जिवीत मेळ्ळां. तुजीं सगळीं पातकां ताणें बोगसल्यान तुका पवित्र आत्मो मेळ्ळा. हें सांगूंक जाता. आनी सासणाचें जिवीत तुका आसा. असो जाल्यार बरोवशान तुवें जियोंक आसा. परतून तो येता. देखून तुवें राखून राव आजय. आमी घाले शिकोवचे आवय बापायन शीक, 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 पयशे कर, शीक, पयशे कर, शीक. तें न्ही मोगाच्या भाऊ भयणीनो. क्रिस्ताक आमी शिकयचें. क्रिस्ताक आमी दाखयचें हर एकल्यांनी. एक मस्त गरजेचें जावन आसा. एक आवय बापूय आज ही शुभ वार्ता कोणाक दिवंक जाता? कोणा थंय क्रिस्ताचो आत्मो आसा तांकां मात्र. तर आमकां हितून दिवंक जायना जावना जावं पुरो. पूण आमी आमकांच ह्या वेळार खालती जावया आमी. खालती जावया सोम्या मुखार. सोम्या म्हाका कृपा दी. म्हाका जाणा जायचें तुजो मोग आनी ह्यो भुरग्यांक हांवें दिवचें. कित्याक म्हळ्यार कोणूय आमी नाच जावं नजो सोम्या. आमकां आदार दी म्हूण जर तर तूं पाश्चातापाच्या काळजान सोम्या मुखार येताय जाल्यार त्या सक्तेन तो तुका भरता. ती शुभ वार्ता तुका त्या सक्तेन भरता आनी तुका ती देवाची वाट, सताची वाट तो दाखयता
आनी उपरांत खंडी जावन तूं खरो शीत जाताय. आमेन.